भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गाचे राणये उल्हास पाव. हालेलुया. कित्याक जाका तूं वावोंक फावो जाली. हालेलुया. तो आपणे सांगिल्ल्या बरी जिवंत जाला. हालेलुया. आमा पासत देवा लागीं माग. हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव आंकवारी मोरये. हालेलुया. कित्याक सोमी खरोच जिवंत जाला. हालेलुया. प्रार्थुया. ये देवा तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरवीं संवसार संतोसावंक तुवें दया केली. ताचे माये आंकवार मोरये मारिफात सासनाचे जिणयेचो संतोस आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागता त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय. आमेन. सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो आंकवार मोरये तावन जल्मालो पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवंतपण सासनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता. जेजू संवसाराचे पाप काडटा ती देवाची शेडी. ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ताणें संवसाराक पातकांतलें निवान देवा थंय राजी करूंक आशिल्लें, देखून तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपूण पातकी मनशां संगी आसा म्हणलें दाखोवन दिवंक ताणें जॉर्दान न्हंयत स्नानीक जुआंवतान स्नान घेतलें आनी आपलें मिसांव सुरवातिलें. ताच्या पवित्र स्नाना वेळी बापाचो ताळो आनी पारव्या रुपी पवित्र आत्म्याची हाजरता तो देवाचो मोगाचो पूत म्हणलें प्रगटता आनी पातकी मनशांक जेजू थंय नवें जिवीत आसा म्हूण जागयता. आमच्या पवित्र स्नानांत आमी देवाची भुरगीं जाता आनी जेजूचें मिसांव आमचें करता. अशें आमी आमचे पातकी जिणेक पाठ करून सर्गींच्या राजा पासत वावरूंक निर्धार करता. कशें जेजू ताच्या स्नाना उपरांत बरी खबर परगटूंक वावुरलो तशें आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ समजून आमच्या उतरा करण्यांनी बरी खबर प्रगटूंक जाय. तवळ आमी देवाची मोगाळ भुरगीं आनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां जाता. देखून आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ जियेवया आनी सभारांक सडवणीची बरी खबर प्रगट करया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर जेजू काना शहरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगडता. 2 दिसां उपरांत गलिलियाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेद्वा जेजूचे आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्या? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तो वळ ताचे आवयन साकराक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे शुद्धाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे सोमचे तसले पात्राचे 6 मांडे थंय दवरिल्ले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी तें कांठ पर्यंत भरलें. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारभारा सरशीन व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारभाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोवन पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक उसपून व्हेल्ल्या साकरांक मात तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यारय उंची वायन पयलो वणटा आनी सैऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमारासो दिता, पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें असर हें जेजून गलिलियाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शीस ताका सत्मानूंक लागले. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर जेजू देवाचें सर्गीचें राज परगटता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतल्या उपरांत जेजून देवाचें राज परगटलें आनी लोकांक तांची पातकी जिणी बदलूंक जागयलें. जेजूची शिकवण आयकून सबारांनी ताचो पाटलाव केलो आनी तांच्या जिणयेंत नवो अध्याय आरंभ जालो. देवाच्या राजा विशान जेजून रंगाळ ओपारी सांगल्यो आनी सर्गींचे राज तांचे मदें आसा म्हूण दाखोवंक असर्यां केली. अशें सुंकागारांक आनी पातक्यांक तांच्या जिणयेंत भरवसो दिलो. जेजूची शिकवण आयकून ताचें सर्गीचें राज समजल्ल्या पैकी मोरी एकली, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजूचें उतर आयकलें आनी तें जिवितांत पाळ्ळें. देवाचें राज म्हळ्यार मनशान देव ताचे संगी आसा म्हूण जाणा जावचें आनी देवाच्या कुशे प्रमाणें जियोवचें. पूण मनशान देवाचें राज भोगीजे तर ताणें पातक सांडून देवाक मानवनची जिणी जियोवंक जाय. तर देवाचें राज एक देणें तशें एक पंतावान. आमच्या कुटुंबांनी जेजून परगट केल्ल्या राजाची लक्षणां आसात तर आमची कुटुंबां बागीच. देखून आमच्या कुटुंबांनी मायामोग, विश्वासपण, उदारपण, नितिवंतपण, बोगसणें, समाधान, सोंसणीकाय आसा करूंक साधन करया. तवळ आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या राजांत सूख भोगूंक साध्य जातलें. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता। आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जाता। ताबोर पर्वताचेर जेजून रुपांतर जाल्लें घडीत ताच्या मिसावांची आमकां सळक दिता आनी कुर्सा मुखांत्र नवें जिवीत वळटा म्हूण स्पश्ट करता। जेजू मागण्यार आसता रुपांतर जालो, ताच्या शिसांनी ताचो वैभव पळयलो आनी ते परिगतेन ते तांकांच विसरले। सर्गींचो वैभव उतरांनी आटापूंक जायना, तो भोगयेत मात्र, पूण तो वैभव जोडीजे तर कुर्सा मरणा विणें असाध्य म्हणलें ताचें शीस समजलें। तर कुरीस जिवंतपणाक वाट आनी नव्या जिविताचें दार म्हणलें सत स्विकार करया। कुर्साचें मर्ण सोसूंक जेजूक धैर्य गरज आसलें, देखून जेजून बापा लागीं मागलें आनी बापान ताका कुर्साचें मर्ण सोसूंक धैर्य दिलें। मागण्या मुखांत्र आमचे जिणेचे कुरीस आमी वावयत। मागण्या वरवीं आमच्या जिवितांत देवाचे कृपेची जर वळटा आनी त्या जरीचे सक्तेतावन आमी देवाची कुशी करूंक शकता। देखून आमच्या कुटुंबांतल्या कश्टां आकांता वेळी आमी मागण्या मुखांत्र देवाचो आदार मागया। अशें पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान आनी मागण्याच्या बळान आमची कुटुंबां देवाक मानवची मंदिरां जावन रुपांतर करया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर, जेजू पवित्र येवकरिस्त घडता. येवकरिस्त म्हळ्यार अर्गां दिवचें. जेजून निमाण्या जेवणार येवकरिस्त घडलो आनी आमी ताच्या उगडासाक तो संभ्रमूंक आदेश दिलो. कशें इस्रायल परसा तांच्या पास्का परबे वेळी तांकां इजिप्तांतल्यान मेळिल्ले सुटके पासत देवाक अर्गां दितलीं, तशेंच नव्या कराराच्या लोकान जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं तांकां मेळिल्ल्या सुटके पासत देवाक अर्गां दिवचें वाजवी. येवकरिस्त जेजून आमकां दिल्लें वर्तें देणें जावन आसा. ह्या संस्कारा मुखांत्र तो ताकाच संपूर्ण आमकां दिता आनी आमकां आमच्या यात्रेक पयणा वेळी ताच्या कुडी रक्तान पोसून बासयिल्ल्या गांवाची वाट दाखयता. अशें आमी भोगूंक आसच्या सर्गी राजाची आमकां तो रोस दिता. येवकरिस्ताचो संस्कार आमचे थंय जेजूचो मोग परगटता. ताणें आमचो मोग केलो देखून ताणें ताकाच कुर्सार मोडलो. आज उंड्या रुपार तो आमचे थंय येता आनी ताका सेवन पेल्या पासत आमी आमकांच मोडूंक उलो दिता. देखून आमी येवकरिस्तांत वांटो घेतना जेजूचो मोग भोगूंक जाय आनी तो हेरां संगी वांटूंक निर्धार करूंक जाय. येवकरिस्त आमचें जिवीत रुपांतर करता आनी सेवे मुखांत्र तें फळाभरीत करूंक आमकां जागयता. अशें येवकरिस्ता मुखार जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो तो एकवट आख्ख्या मनशा कुळाक एककुटाम करता आनी सर्गींच्या जेवणाचो भरवसो दिता. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर. सांतेसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारे आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर. पविसाबेचे माये आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये आमा पासत विनंती कर. कतनातले माये आमा पासत विनंती कर. अपूट माये आमा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आमा पासत विनंती कर. विचित्र माये आमा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये आमा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आमा पासत विनंती कर. सोडवंदराचे माये आमा पासत विनंती कर. बोशनी अंकवारे आमा पासत विनंती विनातीक। मानापात्र अंकवारे आमा पासत विनातीक। परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारे आमा पासत विनातीक। पदवेदार अंकवारे आमा पासत विनातीक। दयाळी अंकवारे आमा पासत विनातीक। विश्वासी अंकवारे आमा पासत विनातीक। नितीच्या आरशा आमा पासत विनातीक। जानवयाच्या सिंहासना आमा पासत विनातीक। आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनातीक। आत्मिक फलंगना आमा पासत विनातीक। मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासत विनातीक। भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासत विनातीक। गुप्त गुलोबा आमा पासत विनातीक। दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनातीक। दाडियाच्या बुरजा आमा पासत विनातीक। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनातीक। सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनातीक। सर्गींच्या दारवट्या आमा पासत विनातीक। पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनातीक। पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनातीक। पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनातीक। दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनातीक। क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनातीक। बोडव्यांचे रानये आमा पासत विनातीक। पात्रियार्कांचे रानये आमा पासत विनातीक। प्रवादींचे रानये आमा पासत विनातीक। आपोस्तलांचे रानये आमा पासत विनातीक। मार्तीरांचे रानये आमा पासत विनातीक। अंकवारींचे रानये आमा पासत विनातीक। सोमेस्त भक्तांचे रानये आमा पासत विनातीक। सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रानये आमा पासत विनातीक। सर्गीं घेतले रानये आमा पासत विनातीक। भोव पवित्र रोजारीचे रानये आमा पासत विनातीक। कुटुंबाचे रानये आमा पासत विनातीक। समाधानाचे रानये आमा पासत विनातीक। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले बोगोस आमकां येसोमिया। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां येसोमिया। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकळत आमची कर। तुजे ससायकाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी। भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भाग्यवंत अंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सान जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 16 वाक्य 16 तावन 20 म्हणसर जेजू म्हणालो, थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात, उपरांत थोडो वेळ उतरतच तुमी म्हाका पळयतल्यात। तवळ ताच्या शिसां मदले थोडे एकामेका म्हणूंक लागले, थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात, उपरांत थोडो वेळ उतरतच तुमी म्हाका पळयतल्यात आनी कित्याक हांव बापा सरशीन वेता अशें म्हूण हो म्हणटा न्ही गी। थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें, तो कितें म्हणटा तें आमकां समजना। आपणा लागीं विचारूंक ताका मौन आसा तें समजून जेजून म्हळें, थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात, उपरांत थोडो वेळ उतरतच तुमी म्हाका पळयतल्यात। बदलतलें देवाचें उतार हें। जेजू ताच्या शिसांक सांगता, हांव भायर सरन वेता आसतना संवसार तवळ खुशाल भरीत आसतलो, तुमी दुखेस्त जातल्यात। जेजू ताच्या शिसांक बापान ताका संवसाराक धाडलो उद्देश कितें म्हणून सांगता आनी तांकां सासणीक जिवीत कशें आपणावचें म्हणली शिकोवन दिता। जेजूचे शीस जावंक संवसाराक लब्दोवन जियेवचें न्हय, कित्याक संवसार ताका वळखना या तो सडवणदार म्हूण वळखूंक तयार ना. जेजू तांचे तावन भायर सरून वेता आसतना तांकां दूख भोगचें सहज, पूण तांचें दूख संतोशान बदलतलें. ते बेगीनच जेजू कोण म्हूण वळखूंक शकतले, मात्र न्हय सत समजोवंक शकतले. ताच्या शिसांक ताणें दिल्ली शिकवण तांच्या जिवितांत बुन्याद जावंक पावतली, पूण तीच शिकवण संवसाराक परकी जातली. केन्ना जेजून शिकयलेलें सत संवसाराक परकी जावन उरता तेन्ना संवसार दुखांत आसतलो. कुटुंबाच्या मागण्या वेळी बाळक जेजूक नोवेनाचें मागणें. बाळक जेजू जिव्या देवाच्या पुता आनी आंकवार मायेच्या पुता, तुज्या पापखत नातलेल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतीन, दयाळायेन, ल्हानविकायेन, मोवाळायेन आनी सोंसणिकायेन भरलेली देवाची भुरगीं जावन जियोवंक आमकां तुजी बळादीक कृपा दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेजू, तूं तें बापाचें उतार, तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराचे सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदारा जेजू, आमची पातकां बोगशी, आमची पिडा शिडां निवार, आमची विघ्नां अणवरां पयस कर, देंवसाराच्या कुतंत्रातावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेजू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बचावी दिवंक शकचें हेर खंयचेंय नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागवोन दी आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिवं दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेजू, तुज्या आजापांच्या रुपण्या हुजीर कालतेपणी सरपडोन आमी मागता. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुजी मोवाळ्याची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो बावार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत असाध्य न्हय, देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नव्या वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भक्तिकांचेर बाळोक जेजूची धाराळ आशिर्वादा आमी आतां मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबांत सुख, शांती, समाधान आनी अभिवृद्धी निरंतर लाभोवन दी म्हूण सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका बोरवोश आमच्या माय म्हयन्याचे दुलो प्राणये चरणा तुज्या लागता माये माय म्हयन्याचे दुलो प्राणये चरणा तुज्या लागता माये लाभाशंकर आमकां देणें आत्मो राखचे पापा विणें परतून आमी पडनाशें आंजा सारकी जीण जियेशें माय म्हयन्याचे दुलो प्राणये चरणा तुज्या लागता माये अकरा मोडण्यो हुमटून उडय सर्गीची वाट आमकां सोडय पेटय माये जळत्या उज्यान काळजान काळीज तुज्या मोगान माय म्हयन्याचे दुलो प्राणये चरणा तुज्या लागता माये तडो माये नाका करूंक गोपान तुज्या म्हाका वोडूंक हुस्क्यार तुज्या म्हाका खेळय मोगाळ म्हजी जात तूं आवय माय म्हयन्याचे दुलो प्राणये चरणा तुज्या लागता माये मोगाळ पुता सोवे आमक्वार मोरी आशिर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.